सर येवकार तुमकां बेगीनूच कोंकणी फिल्म फेस्टिवल चालू जावपाचें आसा आनी तुमचें फिल्म तातूंत आसा। कितें सांगन दिसता पयलीं कोंकणी फिल्म फेस्टिवला बद्दल? फर्स्ट म्हणजे आमकां चान्स पडलो ह्या पिक्चराक ही खूब कितें उमेदीची गोष्ट आसा। सो आमी सगळे हातूंतल्यान तेची वाट पळयता केन्ना येतले आनी लोकांकूय आपोवपाचे आमी प्रयत्न चालू आसा। सो सगळे जाण उमेदीन आसा, एक्टर आनी डायरेक्टर सगळे टीम आसा, सगळे उमेदीन आसा। ओके, खंयच्या वर्सा रिलीज जाल्लें तुमचें फिल्म हें? आमचे 2018 2020 जाल्लें सर। ओके, आनी इफ्फीकूय तुमचें हें फिल्म जाल्लें दिसता। ओके, थोडक्यान म्हायती दिवंक शकता मातशें फिल्मा बद्दल? फिल्माची म्हायती म्हणजे रण सावड ही दोन स्टोरी सायमल्टेनियसली चलता। एक लव स्टोरी आसा तेच्या वांगडा आनी एक ते आयचे फ्रिडम फायटर जे आसले ते कशे तरेन तेन्ना लिपोवन स्वतंत्र सैनिका खातीर आपलो लढत दिताले ते आमी दाखोवपाचो प्रयत्न केला। म्हणजे सायमल्टेनियसली दोनूय स्टोरी आमी जॉयन केले आनी लास्टाक तेचें कितें हें जाता, उत्पन्न जाता, कशें आमकां फ्रिडम मेळ्ळें, दोनूय गोश्टी लव स्टोरीसून फ्रिडम कशें मेळ्ळें आनी स्वतंत्र सैनिकांक फ्रिडम कशें मेळ्ळें, कशें स्वतंत्र जालें, तशें दोनूय स्टोरी मर्ज करून आमी स्टोरी दाखयल्ली आसा। आनी हें फिल्म सगळें आसा तें गांवांत शूट जाल्लें आसा आनी सगळें फूल आमी जाता तितलें पुर्तुगीज काळांतलें तें पिक्चर आसा। ती लव स्टोरी पुर्तुगीज काळांतली आसा, तेन्नाचो आमी तो आभास निर्माण करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा। ओके सर, तुमची कितें भुमिका आसा भितर? हांवें एक म्हणजे तातूंत जे 3 मेन कॅरेक्टर आसा तितून हांवें एक तो कॅरेक्टर केला, एक राजेश कारेकर आनी दुसरो विश्वजीत फडते। सो अशी 3 जाणांची जी मेन भुमिका आसा आनी ह्या तितूंतलो एकटो हांव आसा जो विलेज म्हणजे गांवांतलो मनीस आसता आनी म्हजी लव स्टोरी सो त्या फिल्मान दाखयल्ली आसा। कारण सरान जंय सांगलें की फ्रिडम हे फ्रिडमाचेर फिल्म आसा, म्हणजे मोगाक जे मोगी आसात तेतूंतल्यान जो समाजाचो आनी विचारांचो जो तेंचेर दडपण आसा त्या दडपणांतल्यान तांकां कशें फ्रिडम मेळटा आनी आमचें गोंय जेन्ना मुक्त जावपाच्या पायरेर आसलें तातूंतल्यान गोंयांक कशें फ्रिडम मेळ्ळें, सो हाचेर ही स्टोरी आसा। आनी सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा गोवा फिल्म फेस्टिवल आनी आमच्या गोंयच्या सरकाराक, कारण हें गोवा फिल्म फेस्टिवल केलें ताच्या कारणां खातीर आमच्या लोकल आर्टिस्टांक लोकल फिल्मां जी येतात गोंयांत तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळें आनी हातूंत आमचें फिल्म सिलेक्ट जालां। ताच्या खातीर हांव तुमचे सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा आनी अपेक्षा करता की मॅक्झिमम ऑडियन्स ह्या फिल्माक येतलें आनी आमी गोंयकारांनी जें कितें मेहनत करून सादर करपाचो प्रयत्न केला ते तुमच्या पर्यंत पावतलें आनी ते तुमी लोकां पर्यंत माउथ टू माउथ पब्लिसिटी करून पावयतले।